पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. समय बढ़ियान मर येकेस बिहाडले आणि पवित्रात्म्याचे नमान मरिये कृपेन बरले समज येसुवासा स्त्रिया बितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशेचे फळ जेसो. Bagian Maria dewacha maya Amen. आपले सुमेचे सकल तुझ्या शब्दाप्रमाणे नमान मरिये कृपेन बरले समज येसुवासा स्त्रिया बितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशेचे फळ जेसो. आणि देवसपूत मुनीसलो नमान मरिये कृपेन बरले समज येसुवासा स्त्रिया बितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशेचे फळ जेसो. भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर. मागिया येसुम्या भडव्यान बरी खबर महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्रात्म्या महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्रात्म्या महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्रात्म्या देवा गेल्या पटव्या मुझे रखिया मुझे मत सोडा मका रात संभाळ आणि सलया ससना सविशेव दितांका आमचे बाप्पा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राजन काही तुझी कुश जशी स्वर्गात जाता तशीच या संसारात जा. नमान मरिये कृपेन भरले समज सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. नमान मरिये कृपेन भरले समज सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. नमान मरिये कृपेन भरले समज सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या एकडे बोर आम सगळं आमच्या माईकान म्यूट करूया आणि एकडे बोर त्या समयाची आम्ही स्तुती करूया फ्रीली आमच्या माईकान म्यूट करणं सगळं आम्ही एकडे बोर स्तुती करूया. हालेलुया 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 घट्टपणा स्तुती करूया त्या समयाच्या महिमेपासून आम्ही त्या हालेलुया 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 तुझ्या पुत्राचे भाऊ पवित्र अमोल रक्त हर एक या मागण्या सलात योचे हर एक इमोशन्स वाढे उजवाड आणि अमोल रक्त कवर जाऊ दे कवर जाऊ दे कवर जाऊ दे दिल अमोल रक्त हालेलुया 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 हालेलुया
Thank you, Jesus. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Yeah, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, thank you, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jeremiah 46:27. Jeremiah प्रवाचं पुस्तक 46 अध्याय 26 वर्ड. पण तू मुझा सेवा का जाकोबा भिये नका. पण तू मुझा सेवा का जाकोबा भिये नका. धैर्य नका. वळे हांव तुका पयशिल्ल्या देशांतलो निवारतलो. वळे हांव तुका पयशिल्ल्या देशांतलो निवारतलो. तुझे संततेक तिचे बंदेच्या देशांतली सुटका दितलो. जाकोब परतून येतलो आणि ताका विषय मेळटलो. तो सुरक्षित जियेतलो आणि कोणच ताका बेस्टावचना. आज या बुधवाराच्या दिसा सकाळी पुढे ही सोम्याची बसावणी म्हाका आणि तुका. आज त्या जाकोब म्हणल्यार त्या नावाच्या जाग्यार आमचे नाव घाल. आज आमी ते क्लेम करूंक जाय. जेरेमिया 46:27. पण तू मुझ्या सेवका जाकोबा भिये नका. आज देवाचे उतर म्हणता, आज तो आमकां वाठाव तो फुडें सरते आसा. आज आमकां हर एका गुलामपणांतली सुटका दिवंक तो मुखार येता आसा. आज या बुधवाराच्या दिसा तो आमच्या जिवितांत अद्भुतां करूंक येता आसा. दोन्ही दोळे आमचे तांप्या, दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया. विश्वास करया. जेजू तुझ्या मुखार आसा. जेजू तुझ्या मुखार आसा. विश्वास कर. पातये जेजू तुझ्या मुखार आसा आणि जेजू तुझे कडे ही उतरां सांगते आसा. सांगते आसा. पण तू म्हज्या सेवका लिडवीन, रिन्ना, एंजेला आज आमचे तुमचे नाव थंयसर घाल्या. तो म्हणटा भिये नाका. भिये नाका. तुका तुझ्या फुडारा विशयान भंय दिसता. काम मुग्ध नायले मुखार कितें करचें भंय दिसता. कुटुंबांत सेटल जावन भंय दिसता. जाग्याचे समस्या सोडून आसात भंय दिसता. जेजू सांगता
भिये नाका, भिये नाका. हांव आसां तुजो देव, मुजेर तुजे पातयेणी दवर. भिये नाका. इस्रायेला, धैर्य साडे नाका, धैर्य साडे नाका. घट्ट राव. येदो म्हणशील तू म्हाका धर्म घट्ट रावलाय, आनीक घट्ट राव. हांवें तुका सांडूना, हांवें तुका सांडूना. आयजाया 41:9. हांवें तुका सांडूना. तूं म्हजो सेवक, तूं म्हजो सेवक. हांवें तुका सांडूना, हांवें तुका सांडूना. हांवें तुका पयशिल्ल्या देशांत हांव हांगासर हाडला. हांवें तुका सांडूना. तूं आजुनी म्हजो सेवक, तूं आजुनी म्हजें सेवक. त्या सोम्याक आमचे जिणे समर्पण दिवया. आमचो भवाट आनीकय घट करया. भवाट दंडळचेत असली, सकला घालचेत असली, सबार विषय, सबार संगती आमच्या जिवितांत जावनूच असतात, जावनूच शकतात. त्या देखून धैर्य साडे नाकात, धैर्य साडे नाकात. देवाचे उतर म्हणटा 1 Corinthians 10:13. मनशाच्यान जैत वरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना. देव विश्वासी, तो आमकां तांकी वरती ताळणी येवंक सोडिचो ना. ताळणी आयिल्ल्या वेळार तेचेर जैत वरूंक उपाय आनी थीर रावोंक तो घटाय दितलो. थीर रावोंक तो घटाय दितलो. आमी करचय इतलेंच. जॉन 15:1. हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटान आली. म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो कातर घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ दिवचे खातीर सवर्ण पेणटा. आमच्या जिवितांत येवचे कश्ट ते जावन आसात. आमकां तो सवर्ण पेणटे आसा. आमी चड फळ दिवचे खातीर, चड फळ दिवचे खातीर. जॉन 15:5. वय हांव दाखवाल, तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता, तो यथेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. देवाचे उतर आयकता आयकतना कोणाक एका व्यक्तीक राईट बावल्याच्या गांठींत दूख आसा, जेजू तुका स्पर्श करनासा ह्या घडये. जेजूचे उतर, देवाचे उतर म्हणटा जॉन 15:3. तुमी जाल्यार हांवें तुमचे लागीं उलयल्ल्या उतरां बरी फाट येदोळच बेंडून नितळ केल्ल्या फाटां बरी जाल्यात. ताच्या उतरा वरवीं, जेजूच्या उतरा वरवीं, जेजूच्या उतरांत तितलो पावर आसा, बळ आसा. त्या देखून आज जेरेमाया 46:27. आज निहाळया, बरे क्लेम करया, मागया. आमच्या जिवितांत आमकां सतायता ते हर एक अस्कत, वडणी, हर एक तराची इराराई, हर एक तराची अडखळ्यो आयच्या दिसा
तुमका सण्ण संधी म्हणून आम्ही मागया. हे उतर सांगत म्हणून 3 पटी घट्ट तळा रिपीट करूया. Isaiah 11:2. 11:2. सर्वेश्वरा Isaiah स्वस्तमताचे 11:2. नियम रावतलो. परस्परस्व जाणवाय स्वानी आत्मोताचे सुंदर नियम स्वस्तम. रावतलो. बुद्धी स्वानी पदवे स्वस्तम. परस्पराच्या शहाणेपणा स्वानी परस्पराच्या विरांती शाणेपणा स्वस्तम. स्वानी विरांती स्वतः. Isaiah Isaiah 11:2. 11:2. सर्वेश्वरा परस्परस्व स्वस्तमताचे नियम आत्मोताचे नियम रावतलो. रावतलो. जाणवाय स्वानी सुंदर स्वस्तम. बुद्धी स्वानी आणि पदवे स्वतः. सर्वेश्वराच्या परस्पराच्या शहाणेपणा शाणेपणा स्वानी स्वानी विरांती विरांती स्वस्तम. स्वतः. Isaiah Isaiah 11:2. 11:2. परस्पराच्या आत्मोताचे नियम परस्परस्व रावतलो. आत्मोताचे नियम रावतलो. आणि समजणे आणि स्वस्तम. समजणे बुद्धी स्वानी स्वतः. पदवे स्वस्तम. आणि पदवे परस्पराच्या स्वतः. शहाणेपणा परस्पराच्या आणि शाणेपणा स्वानी विरांती विरांती स्वस्तम. स्वतः. नमान मरिये कृपेन भरले सुमत सगळ्यांचा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेसू. भाग्यवंती मरिये आज समर्पण देऊन माग्या विशेष कितले जण विजाच्या समस्या असतात, एम्प्लॉयर आणि फसयला रिलीजाचे इश्यूज असतात. कितल्या जणांचे विजाची कॅटेगरी त्यांची विजा ट्रान्सफर करून अप्रूव्ह करतात ना. कितल्या जणांची सिव्हिल आयडी ऍड्रेस प्रूफ चेंज झाला तो अप्रूव्ह जातात ना. कितल्या जण त्यांच्या स्वतःच्या घरात राहतात पण त्यांचे नेबरिंग जाऊन पुरो तांका विंगड रीतीन टॉर्चर करतात आणि कशा म्हणे घर सोडणं सचे म्हणून. कोणे एम्प्लॉयरान फसयला आणि कोर्ट केस गेल्या या केसात रिलीफ मेळचे पासून कोणे घराचे वांटे जायनातल्या परी केस काल सुमार सुद्धा ब्लॉक केला. ते ब्लॉक जेजू आयच्या दिसा काढ नोडोनी कोणाचे जाग्याचे डॉक्युमेंट समाना जागो मेस्ताना तांतू सारखे तांचो जागो कोणाच्या जाग्यात असा ते कळतात ना. मार्क 4:22 काळोखांत असले उजवाडाके कितले जण घरकाम करतात तांकां विंगड तराचे दगदणी बघूंक मेळटा. विशेष तांकां समर्पण दिवन सांगात म्हणून हे उत्तर 3 पटी घट्ट तळा रिपीट करूया. साम 146:7 दर्द भक्तांल्या करून दिता भुकेल्यांक जेवण काम दिता स्वर सुटका दिता. साम 146:7 भक्तांल्या भुकेल्यांक जेवण स्वर सुटका दिता. साम 146:7 दर्द भक्तांल्यांक तो नीत करून दिता भुकेल्यांक जेवण काम दिता स्वर सुटका दिता. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सगळ्यांचा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. जाल्यार दोन्ही हातांशी भैर पर्या हर एका पिढ्या स्थान समयाचे समर्पण दिव्या. कॅन्सर, टीबी, ब्लड प्रेशर, एड्स, डायबिटीस, पाठीच्या कण्याचे दुःख, पेंटाचे दुःख जाऊन पुरो कॅच चला जाऊन पुरो स्ट्रोक झाला पायाच्या पदा दुःख अस्थमा लिव्हरचे प्रॉब्लेम पीसीओडी इश्यूज भुरग्याच्या देण्यापासून मागून असतात. केस चढतात मेमरी लॉस पोस्ट डिलिव्हरी सिम्पटम्स समर्पण दिव्या. युरिनरी इन्फेक्शन, gall bladder issues, kidney issues,
एलर्जी विंगड विंगड तरेची एलर्जी ग्लुकोमा कुठे किती सरून गेल्या प्रिजता संप समयाचे ताण भेटून दिल्या जेजूच्या अमोल रक्तान या अस्कत कायदा सुटका मिळतो भे समयाचे ताण भेटून दिल्या साम 147:3 अफसरली काळजान तो बरी करता आणि त्यांचे घाई तो बनता आज विशेष आमची फपसली काळजा ताका समर्पण दिल्या आयुष्याचे इश्यूज तुम्ही स्पर्श करून दे कितले जण हॉस्पिटलात ऍडमिट जाला सिरियस असतात कितल्या जणांक ह्या हप्त्यान ऍडमिट जायचे म्हणून सांगला गँग्रीन जाला एकल्या सोम्याचे तान समर्पण दिल्या कॅलेंडर विंगड विंगड तरेची पिडे आसता कॅलेंडर आसा तुमका काही काही पिडा आसा थंयसर हात दवरा आणि मागा ह्यो तर क्लेम करताना विशेष मागा देवाच्या उतरांत ताचे सकत वाढान येऊन दे देवाच्या उतरांत स्पर्श लागो देव लापून दे म्हणून सांगा ते म्हणून हे उतर 3 पटी घट्ट तण्यान रिपीट करया साम 30:2 सर्वेच पुरा मुझ्या देवा हांवें बरो केले साम 30:2 सर्वेच पुरा मुझ्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आणि तुवें म्हाका बरो केलो साम 30:2 सर्वेच पुरा मुझ्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आणि तुवें म्हाका बरो केलो नमान बरी कृपेन भरले सुमी तुझे सवय आसा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेसू माग्या समर्पण विशेष आमच्या भुरग्यांक सुम्याच्या हातान समर्पण देऊया आज आमची भुरगी विंगड एडिक्शना संपडल्या जावंक पुरो अस्क जाला जावंक पुरो गैरसण गेला जावंक पुरो शिकना जावंक पुरो आमच्या भुरग्याच्या फुडारा पासून खंतीन आसात सोम्याच्या हातान सरेंडर कर मागा कंत सडा जॉन 14:1 तुम्ही भियेवचे नाका देवाचेर विश्वास दवरा मुजेर विश्वास दवरा तुम्ही कळवळचे नाका देवाचेर विश्वास दवरा मुजेर विश्वास दवरा आज आम्ही जेजूक स्वीकार करताना आम्ही ताचेर पातयेवंक जाय आमची भुरगीं ताच्या हातान आसात आयसाया 54:13 सगळं तुमच्या भुरग्यांक सर्वेस्वर शिकयतलो ताणे शिकोवचे जाले कोण ताज्या हातान समर्पण देऊया तो पवित्र मो तांकां भरोवन दी आणि सलोन व्हरून दे बऱ्या फुडारा पासत बरे प्रपोजल मेळचे पासत भुरग्यांच्या देण्या पासत सगळे समर्पण देऊन सांगा ते म्हणून हे उतर 3 पटी घट्टताना रिपीट करया आयझाया 57:18 ताणी धरलेली वाट पडल्या पण हांव तांकां बरी करतलो आणि तांचे दुःख हांव बुजवून दितलो आयझाया 57:18 ताणी धरलेली वाट पण हांव तांकां बरी करतलो तांचे दुःख हांव बुजवून दितलो आयझाया 57:18 ताणी धरलेली वाट हांवें पण हांव तांकां बरी करतलो तांकां आणि तांचे दुःख हांव बुजवून दितलो नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सगळ्यांचा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू या क्रियेच्या कणांत तुझला मिदिंबियात पड्या दोन्ही हात आमच्या वैर उभारया इतल्या जण आमच्या लागी मागोंक सांगला विंगड गरजां पासत तांकां सोम्याच्या समर्पण देवया कितले जणांनी या युट्यूबाचेर पिटिशनां गेला तांकां सोम्याच्या समर्पण देवया या
झूमाचेर कितल्या पिटिशन केलें आसा तांकां सोम्याच्या समर्पण दिवया. सिरिल फर्नांडीस, लेनी वेगस, लविटा, जविटा, हायसिंता डिसोजा विशेषरान नव्या पर्मनंट कामापासून मागून आसा. मेलनी मस्करेनस जे घराचे कन्स्ट्रक्शनाचे काम कितें अडखळ नासतना बेगीच्या बेगीन कंप्लीट जावचे पासून फिओना अल्फोन्सो विशेष सोम्याच्या समर्पण दिवया. तुझे दुवेक सोम्याच्या समर्पण दिवया. मागे विशेष रीना म्हणल्या बहिणीचे सगळ्यो गरजो सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. समर्पण दिवया विशेष रान कुवेटान सुमार कितलेशे फॅमिलीत सोऱ्या वरवीं आज अनाहुत आयल्यान. सोऱ्या वरवीं आज पियोन कितले जाणां मरण पावल्यात, कितले जाणां आतां सिरियस आसात. विशेष सोम्याच्या समर्पण दिवया. या सोऱ्याच्या अस्कत कायतान तांकां सुटका मेळच्या पासून मेल्सी रॉड्रिगस समर्पण दिवया. जोसलिन परगावान कामाक ट्राय करनासत. सारकी वाट देव तांकां दाखोवनी, सारकी वाट देव तांकां दाखोवनी. मागे विशेष रान एका भयणीचे घराचे काम कंप्लीट जावचे पासून लीना आणि कर्मा भुरग्याच्या दिना पासून मागून आसात. सारा व्हडली भयण डिप्रेशनांत सुटका मेळचे पासून फ्लोरीन क्रासचा हॉस्पिटल ऍडमिट जाला. विशेष तिका सोम्याच्या समर्पण दिवया. जॉन डिसोजा सोम्याच्या भेटोवन दिवया. आरन म्हणल्या भुरग्याक विशेष सोमी स्पश्ट करून दी, पवित्रात्म्यान भरून दी. गीता अरोश विशेष तिका सोम्याच्या भेटोवन दिवया. अल्गर, हेनरी, मिलरॉय, ईडन, प्रतिष्ठा, लविटा कितले जाणां नव्या कामापासून मागून आसात भेटोवन दिवया. कितले जाणां पियाराक लागून आसात तांकां सोम्याच्या समर्पण दिवया. सगळे कुवेटचे राष्ट्र सोम्याच्या भेटोवन दिवया. कुवेटच्या वडिलांक, कुवेटचे रायकरबरी सोम्याच्या भेटोवन दिवया. कॅनडाचो प्रायम मिनिस्टर, कॅनडाचे पॉलिसी मेकर्स, मेयर्स, पार्लिमेंट सगळे पार्लिमेंट सोम्याच्या भेटोवन दिवया. असल्या हर एका लोकांक सोम्याच्या भेटोवन दिवया. मागे विशेष रान 14 वर्साचे एक भुरगे सर्जरी आसा. विशेष सोम्याच्या भेटोवन दिवया. जोसेफ म्हणले भुरगे सोम्याच्या भेटोवन दिवया. सोमी ताका स्पर्श करून दी. विशेष मागया आमी आजचे राष्ट्र फळा बरी जावं दी. कुवेट फळा बरी जावं दी. कॅनडा फळा बरी जावं दी. आणि कितले जण या गावाक काम सोदून येते आसात. कितले जाणां अजूनही स्टक जाल्यात. कितले जाणां विजाक अप्लाय केला, रिपोर्ट एक आनी आन्सर येतात ना, मायग्रेशन ट्राय करनासत. सगळ्याक सोम्याच्या भेटोवन दिवया. सुझन रॉड्रिगस बनीक विशेष समर्पण दिवया. समीर, करीना, स्टीव तांकां सोम्याच्या भेटोवन दिवया. लिली मेंडोन्सा सोम्याच्या भेटोवन दिवया. नी पेन सुटका मेळचे पासून प्रदीप मिनेज आसा सोम्याच्या भेटोवन दिवया. विशेष प्रियांका म्हणल्या बनीक विशेष भुरग्याच्या देण्या पासून मागया. कितले जाणां कामाकडे कष्टीत आसात सोम्याच्या भेटोवन दिवया. कितल्यांक सांबाळ मेळोना, अर्धो सांबाळ दिला, पासपोर्ट जप्त करून घेतला. फ्लाविया मिनेज सोम्याच्या भेटोवन दिवया. दोन्ही हात आमची वयर पारया सांगाता म्हणून सगळे कितले आमकां पिटिशन आयला. येदो म्हणजे कितली पिटिशन आमकां आयल्यान त्या हर एक पिटिशना पासून घट्ट तल्यान हे उतर सांगाता म्हणून 3 फावटी उसारया.
Malaki 3:11 Malaki तुमच्या 3:11 हिताखातीर हिताखातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करून दिवसना आणि तुमच्या दाखामुळे रावचे नामूर्त दळबराचो सर्वेस Malaki 3:11 तुमच्या हिताखातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करून दिवसना आणि तुमच्या दाखामुळे फळ दिनास रावचे नामूर्त दळबराचो सर्वेस Malaki 3:11 तुमच्या हिताखातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करून दिवसना आणि तुमच्या दाखामुळे फळ दिनास रावचे नामूर्त दळबराचो सर्वेस नमान मरी एक कृपेन बदले समुद्र सुवेंसा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेसू Maria debaixo Hallelujah, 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 hallelujah. Raina, Gianna, Janik, Vijay, Henry, Margaret, Lister, Midbat, Hilda, Lina, Melvin, Cheryl, Sonal, Teresa, Maria, Angelin, Reko, Santosh, Sandeep, Teresa, Pinto, Yvette, Andy, Jane, Anora, Benedicta, Genesia, Giselle, Cinderella, James, Jesse, Joyce, Michael, Juliet, Stephanie, Jason, Stephen, Lina De Souza, Leonard, Rolvin, Lidwin, Valerian, Sonal, Artin, Pratista, Praveen, John, Rina, Gilbert, Riley, Rolvin, Sonia, Cyril Lobo, Teresa Pinto, Vida, Kishore, Calvin, Captain, Vishwas, Reena, Arun, Teresa, Casimir, Traver, Devaya, हर एकच या भुरग्यांक समर्पित किती जण या लिंक असतात बर्थडे सॅमरस सेलिब्रेट करते असतात किती आज बर्थ रिपोर्ट या कसं रिपोर्ट दाखवले असतात इंटरव्ह्यू करते असतात बिझनेस करते असतात किती जण त्यांचे दुकान शिफ्ट करते असतात देवा त्या हर एक आमच्या समर्पित किती जण ट्रॅव्हलिंग करत असतात किती जण वकेशन गेले आज पार्टी येते असतात देवा त्या हर एक आमच्या समर्पित देवा तांगत स्पर्श कर आशीर्वादाने बर सलनवर त्यांच्या जीवितात जे काकुळ दया हरियेकडे लाभय जवळच्या पवित्र आणि बळवंत नमान मागता आमेन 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 नमान मरिये कृपेन बरले समुद्र सुव्यांसा स्त्री आमते तू सदैव आणि सदैव तुझ्या गोष्टी फळ जेसो महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या प्रेज द लॉर्ड विशेष आज बुधवार आज संजेर विशेष मांडावळ 7:57 8:30 आज टॉक आसतलो तशेंच प्रेज एंड वर्शिप आसतलें हिलिंग सर्विस आसतलें तुम्ही सगळे सेम लिंक इंडियाचो टाइम 9:45 to 11 o'clock तुम्ही सगळे जॉईन जाया सेम लिंक हेरांक तुम्ही शेअर करा आणि हेरांक तुम्ही सांगा या मग्नाच्या कितले ना युट्यूबर आसात तुम्ही मग्न ऐकून आसात आमचे युट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करून दिला सबस्क्राईब करा तुम्ही आमचे झूमाचेर जॉईन जाऊन ट्राय करा झूमाचेर आमच्या व्हॉट्सअप थ्रू तुमका लिंक मेळटले सेम लिंक हर एका दिसा तुम्ही सांगा या ब्रेसरा विशेष मांडावळ हर एका पिढ्या संगतीर कामातल्या भावबण्या खातीर आणि फायनान्शियल प्रॉब्लेम विशेष मटल्या विशेष तुम्ही या मग्न जुमात 1000 जाया चड लोकांक तुम्ही सांगा देव तुमका हर एकला आशीर्वादानी बेसवानी आणि कृपेन बरो दी प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू Praise the Lord. God bless you.